बापा हर्ग दिता होगला बिता महिमा दिता हे घडी तू फावो केल्या खातीर बापा तुजें उतर सांगता एफएस घरां बरयलें 6:19 सुवार्थेचें उतर सुवार्थेचें घूट धैर्यान पुरगड करूंक सारकें उतर हे घडी बापा म्हजे जिबेर रावून तुवें तूं उलोवच्या हरगा पटयता हे तुज्या मोगाळ भुरग्यांक आतां सिंपल जावन सिंपल एग्जाम्पल मारिफात तुवेंच तांकां आत्मी कान म्हजे मोतीर आलोचन करून जिबेर तुवेंच उलोवच्या हरगा पटयता हांगा शारिरीक व्यक्तीक तांच्या कुटुंबा सांद्याक हे घडी तुका समर्पण मागता आसतना हे थोडे वेळ घडी तुज्या आजीरपणान ताणें वेळ करसीत आसतना ताच्या जिवितांत येवन शारिरीक दोंगर तुज्या उतरां मार्फत तूंच मेळटा तुज्या उतरां मार्फत ते हर एक दोंगर मेळटा जावच्या हरगा पटयता एंटर एटमॉस्फियर हे घडी पळयत तुका समर्पिता सोडोनराच्या नांवान सोमेजू क्रिस्ताच्या नांवान जो कितें मागला ते सर हे घडीच घेतला म्हूण विश्वासून मागता मोगळ आमच्या बापा लागीं हामेन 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 प्रेज गॉड हालेलुया कीर्तन 46 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड कश्ट आकाताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देखून भुंय कांपा जाल्यारी दोंगर दर्याच्या गुड्यांत पडटी जाल्यारी दर्याचे उदक गरजून फेनात जाल्यारी आनी ताचे उसांबाळ्यान दोंगर तरतरती जाल्यारी आमी येवची नाव दळपराचो सर्वेस्पो आमचे सोबे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे एक न्हंय आसा तिचे फाटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात देव शहरांत आसा ते आलचे ना दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता राष्ट्रां तरतरतात राजवटां दंडरतात ताचो ताळो गरजता पृथ्वी विरोण वेता दळपराचो सर्वेस्पो आमचे सोबे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे आमेन तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू वय तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता जेजू
तुझी हांव सेवा करता आतानी सदा तुझ्या पाया तळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पाया तळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुका हांव परगट करता तुका हांव परगट करता जेजू तुका हांव परगट करता आतानी सदा तुझ्या पाया तळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पाया तळ रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना हांव फाटी सरसोना आमेन आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो क्लास एक इंटरॅक्शन करूया. ओके. सो हांगा मुस्तून आसन वयमू हर एकल्या व्यक्तीच्या जिवितांत एक ना एक समस्या आसा वयमू समस्या नासले कोण जर आसन की आसा मू. सो समस्या तर तुमी काले करतात आमी कॅथलीक पक्का मागण्या करता वयमू मागण्या करनासले कोण आसात की हर एक व्यक्ती मागण्या करता कितें म्हणून मागणी करता आमी देवा हे समस्येंतल्यान आमकां जैती वा हे समस्यान सुटका दी म्हणून वयमू हे समस्येंतल्यान सुटका मेळचे खातीर आमी मस्त प्रयत्न करता वयमू मागण्या करता उपास करता नोवेण्याक येता आनी काही प्रकार रेतीर आसा हरे कडेन येता वयमू. तर इतले मागण्या केल्ले उपरांत तुमच्या जिवितांत समस्या परिहार जाला गे थोडे जावं पुरो थोडे जायनासतना रावूं पुरो वयमू. तर आतां इतले मागण्या करता आमी पुरो करता जाल्यार समस्या सुटका मेळना कित्याक कितें जावं पुरो काल प्रॉब्लेम आसूं पुरो वयमू. इतले मागण्या केल्ले उपरांत एक समस्येंतल्यान परिहार मेळना म्हणल्यार ते एक रिजन आसता वयमू. डेफिनेटली नेक्स्ट थोडे मिनट जो की ते पवित्र म्हजे मार्फत शिकयता ते सारके तुमी कॉन्सन्ट्रेट करता तर हे क्लास मुक्दोवचे पयले एक तुमचे समस्या ऑन स्पॉट सॉल्युशन मेळटा ना तर तुमच्या समस्येक परिहार मेळटा. ओके. करेक्ट कॉन्सन्ट्रेट करा. ओके. ब्रदर जो बरयले पयले पत्र अध्याय 5 आणि 4 1 जॉन 5 अध्याय 4 पत्र जोंचे पत्र पहिले 5 अध्याय 5 and 4 5 4 हां या कित्याक देवाचे भुरगे सगळे संवसाराचेर जैत वतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. आतां देवाचे भुरगे सकड संवसारान जैत व्हरतात संवसाराचे जैत व्हरचे आमचो भावार्थ. आतां तुमी देव कांय सांगना संवसाराची भुरगीं ह्या संवसारांत भुरगीं आमी देवाची भुरगीं आनी संवसाराची भुरगीं आसात वयमू 2 भुरगीं आसात 2 कॅटेगरीची. आतां संवसाराची भुरगीं जैत व्हरतात म्हणून सांगना देवाचे भुरगीं जैत व्हरतात म्हणून देव ते सांगना हांव जैत दिता म्हणून सांगना हांव जैत दिता म्हणून सांगता की ना
देवाचे भुरगीं सकयल संवसार जैत व्हरतात संवसारांत जैत व्हरता म्हळ्यार आमचो भावार्थ म्हणून सांगता तर आमकां जैत येवचे कोण जेजू गे ब्रदर्सांनी गे वा आमचो भावार्थ वयमो आमचो भावार्थ म्हाका जैत येता म्हजो भावार्थ म्हाका जैत येता त्या ब्रदराच्या सयत त्या ब्रदराच्या भावार्थ ताका जैत येता तो अर्थ कितें म्हळ्यार केन्ना एक देवाक जेजूक म्हजो पूत म्हणून स्विकारता म्हळ्यार जेजू तो देवाचो पूत म्हणून स्विकार करता तेन्ना तो देवाचो भुरगो जाता ओके समजलें मू फर्स्ट पॉयंट कितें म्हळ्यार केन्ना एक व्यक्ती तो खंयचो जातीचो जावं जेजूक देवाचो पूत म्हणून स्विकार करता तेन्ना तो देवाचो भुरगो जाता हे फर्स्ट पॉयंट नेक्स्ट संवसारांचें जैत व्हरता म्हळ्यार आमचो भावार्थ म्हणून सांगता आतां नेक्स्ट ब्रदर वन नाको सोन वन वन या जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो एकलो देवाचो भुरगो ओके जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता आतां ते फस्टाचे फोरान कितें म्हणटा देवाचे भुरगीं म्हणून सांगतात ओके दुसरें ट्रान्सलेशन बायबल सांगता देव आतां जल्माले हे संवसारा वयर जैत व्हरता म्हणून दुसरें आतां इंग्लीश बायबल बरोबर पळयल्यार देवाचे भुरगीं हांगा देवाची भुरगीं म्हणून सांगता देव आतां जल्माले ह्या संवसारा वयर जैत व्हरता तुमी आतां देवातान जल्माल्यांत की वा आवय बापायतान जल्माल्यांत समजलें म्हणजे क्वेश्चन तुमी देवातान जल्माल्यांत की वा तुमच्या आवय बापायतान जल्माल्यांत हां कोण आतां हां हांगा काही सांगू ना आवय बापायतान जल्मून देवातान जल्मल्ले भुरगीं संवसारांत जैत व्हरता म्हणून सांगना देवाचे भुरगीं वा देवातान जल्मल्ले संवसारा वयर जैत व्हरता म्हळ्यार केन्ना जेजूक देवाचो पूत म्हणून स्विकार करता आमी तेन्ना देवाची भुरगीं जाता आमी जेजूक क्रिस्त म्हणून सतमानल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता ओके आतां भुरगे जाल्ल्या उपरांत देव आमकां एक डिक्लेरेशन दिता एक टायटल दिता तूं संवसारा वयर जैत व्हरताय म्हणून एक व्यक्ती देवाचे भुरगे जायनासतना ह्या संवसारा वयर जैत व्हरूंक जायना दुसरें सांगता दुसरें पॉयंट कितें म्हळ्यार मायंड दुसरें टायटल कितें म्हळ्यार केन्ना तूं देवाचे भुरगे जाताय तेन्ना तूं ह्या संवसारा वयर जैत व्हरचें मात्र न्ही ह्या संवसारांत येवचे जो कितें समस्या आसा पळय हे सर समस्येतान त्या वयर जैत व्हरचे भावार तुका मेळटा म्हळ्यार केन्ना जेजूक तूं स्विकार करता जेजू हांव तूं म्हजो सोडवणदार देव आनी सोमी म्हणून केन्ना स्विकार करताय ते घडी देवाचे भुरगे जाताय एक दुसरें केन्ना म्हळ्यार दुसरें पॉयंट कितें म्हळ्यार तेच घडी ह्या संवसारा वयर जैत व्हरच्या भावार्थ वा विश्वास तुजे ते तुका मेळटा प्रेज गॉड आतां आमी ह्या भुमिकेंत आसतना वय केन्ना आदाम पाताक म्हळ्यार देवाक आविध पळोवन दाखयलो डिसऑबिडियन्स दाखयलो केन्ना तो आविध पळोवन दाखयलो तेन्ना ताचे ते पाताक एंटर जाले पाताक ताचे भितर आयिल्ले आतां आमी सर्वांनी आदामातान आयले वय मू आमच्या आबाचे पळोवंक गेला लास्ट फायनलाचे कोण आदाम आनी एव वय मू आतां आदामातान आमी जल्मल्ल्या वरवीं आदामात पातकाच्या सायंब आयिल्ले आनी आदामातान आयले आमी सर्वांनी पातकी जावन आसले आमी आमच्या आवय बापायच्या जीव कणा वरवीं म्हळ्यार मेळे जाल्ल्या जीव कणा वरवीं आमी ह्या भुमीक आयला केन्ना हे भुमीक आयला तेन्ना हे पाताक म्हळ्यार पाताक आमी इवन आमी बरें करचें म्हूण चिंता आमी वयर वचपाचें म्हूण चिंता म्हळ्यार उंचल्या माट्टाक वचपाचें चिंता पूण आमचे ते पातकाचे सायंब आशिल्ले वरवीं आमी कितले प्रयत्न केल्यार कितले आमकां आशा आसल्यार आमकां वयर वचूंक जायनासलें कित्याक आमचे ते पातकाचे सायंब आशिल्ले एकच आयिल्ले पातकाचे सायंब आदामातान आयिल्ले आनी आवय बापायतान आयिल्ले केन्ना हांव जेजूक लास्ट आदम म्हळ्यार जेजू पयले आदम उत्पत्ती ग्रंथांत तो लास्ट आदम जावन आसा जेजू केन्ना जेजूक म्हजो सोडवणदार स्विकार करता तेच घडी हे मुसला आवय बापायतान जल्मलो व्यक्ती जावन आसलो हांव हे घडी देवातान जल्मलो व्यक्ती जावंक पावता केन्ना हांव देवातान जल्मता तेन्ना ह्या संवसाराचे खंयचे समस्या जावं पुरो पिडशिडा आमाल पिवोनय आनी व्यभिचार ह्या संवसाराचे जो कितें प्रॉब्लेम आसा पळय मस्तूच प्रॉब्लेम आसा डायवोर्स प्रॉब्लेम जावं पुरो
खंयचे आमचे वयर अधिकार चलोवंक जायना कित्याक हांव देवाचो भुरगो मात्र न्ही आतां देवाचो भुरगो जाल्ल्या वरवीं ह्या संवसारा वयर जैत वर्सो तो भावार्थ मुजे ते आसा. इवन कोरोना आयले म्हणून थोडे वर्सां आदीं कोरोना आयले. कोरोना आयिल्ल्यार म्हाका नाश करूंक जायना कित्याक त्या कोरोना वयर जैतूंचे ते विश्वास जेजूचें ते विश्वास मुजे ते आसा. प्रेज गॉड. कसले मू समजलें मता. आतां जेजू हे भुमीक आयलो हे भुमीक येवन हे संवसारा वयर जैत वेलो वय मू जेजू संवसारार जैत वेले आनी व्हरूंक आसा गे संवसारांत जैत वेला वय मू. आतां संवसारांत जैत वेल्ले म्हणले उपरांत तो जैत वोन जाला. आतां जेजू ते हांव आशिल्ले वरवीं हांव आनी जेजू एक जाल्ले वरवीं हांव संवसारा वयर जैत वेला. आमेन. प्रेज गॉड. आतां हांव संवसारा वयर जैत वेल्ले उपरांत हे संवसाराचे खंयचेय भ्रश्टाचार संवसाराचे खंयचेय समस्ये म्हजे वयर अधिकार चलोवंक जायना कित्याक हांव जेजूक स्विकार केल्ले वरवीं जेजून तूं म्हजे भितर आसा आनी जेजूत विश्वास म्हजे ते आसले वरवीं हे संवसाराचे खंयचे समस्ये म्हजे वयर अधिकार चलोवंक जायना. प्रेज गॉड. मात्र न्ही जेजू सांगता केन्ना हांव जेजूक म्हजो सोडवणदार देव आनी सोमीक स्विकार करता इमिडिएटली एक म्हजे भितर एक चेंजस दिसता. चेंजस जाता ते दिसना पूण भितर चेंज जाता. ते चेंजस कितें म्हणल्यार जेजू ते आसचे विश्वास म्हजे ते येता. आतां म्हजे ते आसचे विश्वास खंयचे व्यक्तीचे विश्वास न्ही बदलाक देवाचें पुताचे विश्वास जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. आतां तुमचे हांवें क्वेश्चन विचारता तुमकां भावार्थ आसा गी म्हणून तुमचे तान आन्सर कितें येता म्हणल्यार वय ब्रदर आमकां भावार्थ आसा. भावार्थ आशिल्ले वरवीं आज आम मागण्याक वांटेली चला आमी मिसाक येता आनी काले रेतिराक येता पवित्र जागो होली प्लेसाक येता कित्याक म्हळ्यार आमकां भावार्थ आशिल्ले वरवीं वय मू. आतां भावार्थ आशिल्ले वरवीं न्ही तुमी हांगा येयले भावार्थ आशिल्ले वरवीं तुमी मिसाक येता आयतार वय मू. आतां कितले जाण पातयेतात ज्यो कितें तुमचे ते भावार्थ आसा पळय ते भावार्थ तुमकां जैत दिता म्हणून कितले जाण पातयेतात. जर तुमी पातयेतात तर म्हजे भितर आसता ते जेजूचे भावार्थ म्हाका ह्या संवसारांत येवचे हर एक समस्या वयर जैत दिता म्हणून तुमी पातयेतात तर खंयच्या कारणा खातीर जेजू लागीं वा मोरी माय लागीं वचून दिमी घालून जेजू हे समस्येंतल्यान म्हाका सुटका दिवंक मागणे करना कित्याक तुमकां ऑलरेडी हे समस्या वयर तुमी जैत आपणात. म्हळ्यार तुमकां फाल्यां एक पिड्या येवंक पुरो काली समथींग पिड्या येवंक पुरो त्या पिड्याक हांव गूण करचे खातीर हांव डॉक्टरा कडेन येवचे पयले वा एक ब्रदरा कडेन येवचे पयलींत ऑलरेडी तुमी ते समस्येंतल्यान जैत आपणयला. म्हळ्यार ते पिड्यातान ऑलरेडी भायर येयलात. समजलें मू. कित्याक म्हळ्यार जेजूचेच भावार्थ आतां तुमच्या हर एक व्यक्ती ते आसा. म्हळ्यार कोण जेजूक स्विकार करता तो हर एक व्यक्ती ती भावार्थ आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. आतां आमकां प्रॉब्लेम खंय आसचे म्हळ्यार आमच्या भावार्थांत आमी कोण जावन आमचे भितर कितें आसा म्हणून सारकें समजून येनासलेल्या वरवीं हे समस्ये उपजला. प्रेज गॉड. हालेलुया. देखून इमॅजीन करा देवाचे आमी भुरगीं जावन आसा वय मू. जेजूक आतां हांव स्विकार केल्ल्या वरवीं जेजूक म्हजो सोडवणदार देव म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाला. आतां देवाची भुरगीं जाल्ल्या उपरांत जेजू ह्या भुमीक आयलो हे भुमीक येवन ह्या संवसारा वयर जैत वेला वय मू. आतां संवसारा वयर जैत वयल्या उपरांत हांवें जेजू ते आशिल्ले वरवीं जेजूक म्हजो सोडवणदार म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं हांवें संवसारा वयर जैत आपणयला वय मू. आनी आपणोवंक ना ऑलरेडी ज्यो कितें समस्या आसा ते सर समस्या वयर हांव जैत आपणयला. जस्ट इमॅजिनेशन करा हांव जेजू क्रिस्त ते जैत वोन जाला खंयचे वयर जैत वोन तूं हे संवसारांत ज्यो कितें समस्या आसा पळय हे समस्या वयर जैत वोन जाला म्हणून केन्ना तूं इमॅजिनेशन करताय केन्ना तूं इमिडिएट करताय केन्ना तूं सांगताय इवन डॉक्टर सांगून पुरो तुका लास्ट स्टेज ऑफ कॅन्सर आसा सिवियर कंडिशन थोडे दिसां तूं ह्या भुमींत आसा म्हणून सांगल्यार तुम कॅर करनात कित्याक कोताय ऑलरेडी ह्या पिड्या वयर जैत दिवचे विश्वास म्हजे ते आसा मात्र न्ही ऑलरेडी ह्या कॅन्सर वयर हांव जैत आपणयला. प्रेज गॉड. हालेलुया. देखून जेजू खंय सांगूना हांव तुमकां जैत दिता म्हणून सांगूना तुजे विश्वास तुका जैत दिता म्हणून सांगता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तुमकां कोत्ता
कोविड येयले वय मू 4-5 वर्ष आदी कोविड येतना तो धर्मसो म्हणना असले पुराणी मेलांत वय मू ऑलमोस्ट पाद्रा बनी मेलांत बिस्पू आणि मेलांत कार्डिनल इवन पास्टर अम्मा जो कोण बाबर त्याचा हर एक व्यक्ती मेलांत वय मू किती मेल्ले तांणी देव तांकां आवक तितंत दिल्ले की देव तांकां धाकटा आवक दिल्ले की न्ही कित्याक म्हळ्यार कितें ते मेल्ले म्हळ्यार केन्ना ते स्टडी सांगता कित्याक म्हळ्यार कोरोना विशयी स्टडी केलांत 70-75% पीपल लोकांक मेल्ले कित्याक म्हळ्यार बे वरवीं तांचे ते बे आशिल्ले वरवीं तांणी मेलांत शिवाय व्हायरस तावन मोरोनात प्रेज गॉड खंयचे व्हायरस येवन मोरोनात बदलाक ते पिड्या विशयांत आलोचन करून त्या विशयांत उलयले वरवीं ते बे रिगले वरवीं आमी मेल्ले म्हूण सांगतात ब्रदर जोब 3:25 परने सोल्लो जोब 3:25 जे हांव भियेता ते म्हाका घडटा जे म्हाका आकांतान भरता ते म्हजेर येता प्रेज गॉड हालेलुया तेंच सांगले ते कोरोना विशयांत आलोचन करले वरवीं त्या विशयांत उलयले वरवीं तांकां बे आयिल्ले बे जावन आसा तांकां नासाक व्हरले एक्चुली त्या टायमार न्हू कोरोना तेन्ना ताप येता पळय अशें क्वायट कॉमन आसता नॉर्मल ताप आदी ते ताप आसले आमकां टेस्ट जेवतना टेस्ट बरो येनासले एक्चुली स्मेल ते सेन्स जायनासले म्हळ्यार आदी केन्ना कोरोना येयले पळय टीव्हीर तेंत न्यूज केले एक्चुली कोरोना म्हळ्यार सिमटम्स येयले म्हणून थोडे इंटेलिजंट आसा शिकपी काले गेले गुगलांत वचून सिमटम्स सर्च केले कोरोनाचे सिमटम्स कितें आसा म्हणून ते सिमटम्स आनी म्हजे कुडीर जावन जे केन्ना मॅचिंग जालें पळय तेन्ना म्हाका कोरोना आयला म्हणून ताणें भियेवंक स्टार्ट केलें केन्ना भेव चड जाले तेन्ना तांचे देवान इवन तांकां दीर्घावक दिवन आसल्यार तांचे ते मिस्टेक तांचे चॉयस ते रॉंग विशय आयकले वरवीं ते बे तांचे ते रिगले आनी बे तांकां नाश केले इवन जॉबाच्या लायफार ते सण जाता एक्चुली तो बे वरवीं मागणें करतलो देवाक ताचे भुरगीं पातां करतली भुरगीं पातां करता म्हणून तो देवा कडेन मागणें करतलो भियोवन मागणें करता म्हणून देवा म्हजे भुरगीं पातां करनात म्हणून पातां करनासत म्हणून भियोवन देवाक बली दिलो केन्ना भियोवन तो बली दिलो भियोवन मागणें केलो इमिडिएटली एकच दीस ताचे सर भुरगीं मेली जो कितें ताचे ते कॅमाल आसले हॉर्स आसले गोट बोकरे बरो आसले सकट मेले आशिल्ले एकंद दीस म्हळ्यार इवन तो निजा देवाक पात्यो नासल्यार तो भियेवन मागणें केल्ले वरवीं ते संत केन्ना आमी भियेवन काम करता पळय तेन्ना उतर सांगले बरे जे हांव भियेता ते म्हाका घडटा ताणें भियेले वरवीं कोरोना टायमार जो व्हडले व्यक्त्यांनी भियेले वरवीं इमिडिएटली जावन ते भियेचो आत्मो तांचे जर प्रवेश जाले तो आत्मो तांकां नाश केले प्रेज गॉड हालेलुया खंयचे कारण इवन देवान आमकां हेजे संत देवान आमकां दीर्घावक दिला पूण केन्ना समस्या येता आसतना आमी ते समस्या वयर फोकस करता पळय तेन्ना ते समस्या आमचे वयर अधिकार सुरू येता इवन समस्या आय डोंट केअर म्हणून सांगल्यार ते कॅरच करना कित्याक समस्या येवचे सैतानात केन्ना देव तुका समस्या दिवन बरें फळ आशेना देव बरोंत करता समस्या येवचे सैतानात जावं पुरो अमल पियोने जावं पुरो वेबिचर जावं पुरो जाग्या विशयान जावचे झगडे जावं पुरो या डायवोर्स इश्यू जावं पुरो जो कितें पाड आसा पळय सर सैतानातान येवचे केन्ना त्या सैतानातान येवचे त्या संगतीक आमी गामन करता वा भियेता तेंत आमच्या जिवितांत करता वय मू आय थिंक 10th आसतना मस्त भुरग्यांक टिचरांनी फोर्स करतले तूं भाशण करचें म्हणून बाबा अशें तांकां भाशण करूंक गुत्त आसना म्हाका भाशण केल्यार जायना साहेब स्टेजीर गेल्यार कितें जाता म्हळ्यार माय बॉडी फुल्ल शेक जाता आनी घाम येता म्हणून चिंतले म्हळ्यार भुरगीं सांगतले केन्ना तो भाशणां करूंक येता पळय स्टेजीर येतना सेम संगती करतले ताका उलोवंक जायनासले घाम येतले पाय पुरो शेक जातले कितें शेक जातले तो ऑलरेडी भियेल्लो वय मू हांव भाशण करूंक गेल्यार अशें जाता तसंत केन्ना आमच्या जिवितांत समस्या येता आमी भियेता तेंत ते आमच्या जिवितांत काम करता म्हळ्यार आमच्या भावार्थ आमच्या फात्याने आमचे जो भावार्थ आसा पळय त्या भावार्थाक विरोध जावन ते काम करता बे प्रेज गॉड हालेलुया देखून
देखून खाला सांगता म्हळ्यार विश्वास बेक ऑपोजीट वर्ड खंयचे बे आसा पळय ताका ऑपोजीट पार्ट वर्ड खंयचे म्हळ्यार विश्वास वा भवर्त न्हू सॉरी विश्वास थोडे पटी कन्फ्युजन जाता कन्नडांत ती विश्वास ही सांगतात कोंकणी ती सांगता ऑलमोस्ट मँगलोरांत विश्वास म्हणून सांगतात बायबल प्रकार भवर्त ओके भवर्त म्हळ्यार कितें भवर्त म्हळ्यार दोळ्याक दिसानांतले पात्योंचे सिंपल सांगता जाल्यार दोळ्याक दिसानांतले पात्योंचे आतां फॉर एग्जाम्पल सिस्टर तुमचे ते चार आसा पळय ते चारांक कोण जाल्यार आसात गे चारांक कोण बसल्यात गे हां फाटल्यान कोण गे आसात पळय कोणी नांत देवाचें उतर सांगता कीर्तन 91:11 सांगता तुजे पांय पात्रां कात धाडनाशे हांव तुका सांबाळच्याक देवदूता दिला म्हणून आतां तूं थंय आसा तर ते देवदूता आसात वय कसले देवदूत आसात तुका टच केल्यार फील जायना कित्याक ताणें आत्मो स्पिरीट जावन आसात वय म्हळ्यार विश्वास म्हळ्यार दोळ्याक दिसानांतल्या पात्योंचे देवाचें उतर सांगता ऑलरेडी देवदूतान आसात म्हणून आमच्या दोळ्या दिसना जाल्यारय देवाचें उतर सांगलें जेजूचें उतर सांगता देवदूत आसा म्हणून देखून पात येता ते जावन आसा विश्वास म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत ज्यो कितें समस्या येता पळय ज्यो कितें आमच्या जिवितांत समस्या आयला हर एक समस्येक पर्याय ऑलरेडी जेजू ताचे कुर्सांत ते परिपूर्ण म्हळ्यार ते सोल्युशन दिलां केन्ना जेजू म्हजे खातीर कुर्सार मेलो ताचे अर्थ कितें म्हळ्यार जेजू म्हजे समस्या घेवन तो कुर्सार मेलो म्हळ्यार म्हजे समस्या खातीर तो कुर्सार मेलो आनी मोरून मेल्ले मात्र न्ही जो तुजे समस्येक पर्याय ऑलरेडी ताचे कुर्सा मरण मार्फत दिला ओके तुजे पिड्या जावं वा जाग्याचे प्रॉब्लेम जावं वा दादल्या आनी स्त्रियो मदें म्हळ्यार घोव आनी बायले मदें आसचे प्रॉब्लेम ज्यो कितें आसा डायवर्स इशू वा वॉट प्रॉब्लेम आसा ते सर समस्याक जेजू ऑलरेडी पर्याय दिला ते पर्याय आज सुवार्थेच्या उतरांत आसा जे उतर घेवन परिस्थिती कशें सांगूंक पुरो डॉक्टर लास्ट स्टेज ऑफ कॅन्सर म्हणून सांगलांत थोडेच दिसांनी आसा म्हणून सांगलांत ते पाते नासतना ते म्हणजे पिड्याक जेजू कितें पर्याय दिला ते उतर घेवन त्या अनुसार आलोचन करून उत्सार मेटा काडचे जावन आसा विश्वास वा भवर्त ते परिस्थिती कितें सांगता पळय इतले मेडिसीन खायचे ते करचे हे करचे ते पातयेवचे न्ही बदलाक जेजू क्रिस्त म्हळ्यार देवान ऑलरेडी जेजू क्रिस्त मार्फत म्हणजे समस्येक पर्याय आतां बायबलाच्या उतरान दिला ते घेवन ते समस्ये विरुद्ध सांगचे इवन परिस्थिती विरुद्ध आसल्यार सांगचे ते जावन आसा भवर्त वा विश्वास ओके आतां हांव केन्ना जेजूक म्हजो सोडून धर आनी देव आनी सोमीन स्विकार करता ते घडी देवाचे विश्वास म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ते विश्वास म्हजे ते आसा जेजूचे विश्वास खंयचे जेजूचे विश्वास खंयचे जेजू ते इले विश्वास आसले की मेल्ल्यांक तो जिवांत उठयतलो बेस्ट एग्जाम्पल लाजारस वय मोर 3 दीस जाल्ले ते लाजाराक जिवांत उठयता तेंत आतां जेजूक हांव स्विकार केल्ले वरवीं तेंत विश्वास आतां म्हजे भितर आसा म्हजे म्हूण न्ही जो जेजूक स्विकार करता ते हर एक व्यक्ती ते आसा इवन जेजूच्या टायमार मस्त पिड्या पुरो आयला मारण्याची पिडा कलरा डिफरंट पिड्या पुरो आयला आशिल्लो ओके ते पीड आयल्यार एटी आयल्यार संक्रामीक रोग लाखांतले व्यक्ती लाखागटले व्यक्ती मरतात पूण तिले समस्या आयल्यार इवन जेजूच्या टायमार म्हळ्यार मेन्शन करूना बट समस्या पिडे आयल्यार जेजू केन्नाय एक पिडेस जावन न्हिदोना कित्याक म्हळ्यार ताचे समस्या ताचे हर एक दिसा ताका समस्या आसले हर एक दिसा सैतान ताका नाश करूंक प्रयत्न करतलो व्यक्ती मार्फत धैर्या मुखांतर नाना व्यक्ती मुखांतर नाश करूंक पळयतलो जाल्यार जेजू इले समस्या इतले समस्या आसल्यार ते खंयचे कारणा खातीर ते समस्या वयर फोकस करूना बदलाक तो देवा वयर फोकस केल्लो प्रेज गॉड हालेलुया म्हळ्यार जे समस्या म्हळ्यार देवाक फोकस केल्ले वरवीं तो देवाच्या हाजीरपणांत म्हळ्यार राती तो देवा संगे मागणी करतले वरवीं तर जिवितांत ज्यो कितें समस्या आसा पळय येतले कितें स्पीड येता पळय तितल्यान स्पिडार फाटी येतले प्रेज गॉड हालेलुया तेंत आतां विश्वास देवान जस्ट हांकां मात्र दिल्ले न्ही शिसांकी दिता शिसांक मात्र न्ही आतां आमी जेजू क्रिस्ताक पातयल्ले वरवीं आमचे ते विश्वास आसा ते विश्वास जावन आसा ह्या संवसारांत येवच्या हर एक संगती वयर म्हाका आनी तुमकां जैत येवचे विश्वास
म्हजे मागणे हांवें डेली मिसा घेता हांव उपास करता आनी म्हाका बरें बॅकग्रावंड आसा म्हाका जानवाय आसा हे खंयचेय हे संवसाराच्या समस्येंतल्यान तुका सुटका दिना सुटका दिवचें एकच तें जावन आसा बाबार्थ जुगी ते जेजू ते आसचे बाबार्थ तेंत बाबार्थ पेद्रू ते आसले पेद्रूचे बाबार्थ ते म्हळ्यार कशें म्हळ्यार तो चलोन वयताना ताचे सावळी पडटा आसतना पिडेस्त वयर वा देंवसर लागल्या व्यक्ती वयर ते सावळी पडटा आसतना ते पिडेस्त गुण जातले देंवसर पळोवन देंवतले आतां तेंत विश्वास म्हजे ते आनी तुजे भितर आसा आतां म्हजे भितर तुजे भितर आसल्या वरवीं खंयचीय पिडा म्हाका नाश करूंक साध्य ना आमेन तेसंत साऊल आलियास पाऊल त्या साऊला ते कसले विश्वास आसता म्हळ्यार जेजू ते विश्वास आसले ते विश्वास कसो म्हळ्यार ताचे तुवाळो सोंपळे गाम पुसिल्लो तुवाळो देंवसर लागल्या व्यक्तीक आपडल्यार वा पिडेस आपडल्यार गुण जातले आतां तेंत विश्वास म्हळ्यार ते जेजू ते विश्वास जावन आसा तांचे ते आसले तेंत विश्वास आतां हांव नवे जल्म घेतले वरवीं जेजूक म्हजो सोडवणदार देव आनी सोमी स्विकार केल्ले वरवीं तेंत विश्वास आतां म्हजे भितर आसा आतां तुमचे भितर आसा आतां तुमचे ते आसा पूण तुमकां समजूंक ना आतां ते विश्वास आसोनी आमी कित्याक पिडे शिडेंत आमी वळवळ आसात कित्याक हे समस्येच्या राटावळेंत आमी बुडल्यांत ज्यो कितें समस्या आसता ते समस्येंतल्यान भायर येवंक जायना आमकां कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता होसाया 4:6 सांगता गिन्यान्याच्या अभावाक लागून म्हज्या परचेसो नाश जाता प्रेज गॉड हालेलुया कितें सांगता गिन्यान्याच्या अभाव म्हळ्यार उतराचे म्हळ्यार जानवायाच्या अभावांत म्हजो लोक नाश जाता म्हणून सांगता म्हजो लोक म्हळ्यार हे कोण सांगचे देव सांगता म्हजो लोक म्हळ्यार आमी नाश जावन आसा संवसाराच्या लोकां विशीं देव उलयना बदलाक ताच्या भुरग्यां विशीं उलयता ताच्या लोकां विशीं सांगता म्हजे लोक नाश जावन आसा कित्याक तांकां जानवाय नासतना खंयचेचे जानवाय आमी आशिर्वाद जोडूंक कितें करीचे आमी आशिर्वाद जोडूंक हांव कितें केल्यार आशिर्वाद मेळटा कितें करना जाल्यार आशिर्वाद मेळना हे जानवाय न्ही वा ते देवाचें तो सांगना गिन्यान्याचे अभाव म्हळ्यार जानवाय नासता खंयचे जानवे हांव मागणे करूं ना हाचे वयर लोक नाश जाता म्हणून सांगना कोण तुमचे वयर माटमंत्र केला देखून म्हजो लोक नाश जाता म्हणून सांगना जो व्यक्ती न्यूट्रिशन फूड खावना देखून तो ताचे वयर तो नाश जाता म्हणून सांगना वा ते व्यक्ती हर एक दिसा इगर्जीक वचना वा रेतिराक वचना ह्या वरवीं तो नाश जाता म्हणून सांगना गिन्यान्याचे अभाव म्हळ्यार जानवायाचे अभाव देवाचे उतराचे जानवाय नासतना म्हळ्यार अनेक रीती सांगचे तर जेजून कुर्सार कितें केला ताचे समजणी नासतना म्हजे लोक नाश जावन आसा जर म्हाका जेजून कुर्सार कितें केला म्हणून समजणी म्हाका आसा तर खंयच्या कारणा खातीर ह्या संवसाराच्या आशा आकांक्षा खातीर ह्या संवसाराच्या चोरा खातीर ह्या संवसाराच्या जागो आस्ती खातीर झुजाना वय मू प्रेज गॉड फॉर एग्जाम्पल नेक्स्ट म्हयनो आमचो कर्नाटका CM हांगा आयलो म्हूण चिंतया येत आसतना खाले चेंज जाता एटलिस्ट मारूग चेंज जाता गे मारूग चेंज जावंक पुरो गे दंपलो आसले मारूग इल्ले पॅचअप जाता गिल्ले इल्ले जर क्लीन जाता वय मू थंयसर सर्गींचो राय तो जावन आसा जेजू हे भुमीक आयिल्लो उपरांत इल्ले चूर जर चेंज जावना गे हे भुमीन तरी आत्मीक संवसारान चेंज जावंक पुरो गे 100% चेंज जाला वय मू ते चेंज केदाळ म्हणल्यार जाल्ले केन्ना जेजू म्हजे खातीर कुर्सार मेलो केन्ना तेचे रगत ह्या भुमीक पडले तेन्ना सैतानाचे जो कितें काम आसा पळय सैतानांतल्यान येवचे पिडे शिडा नाश समाधान हे संवसाराचे समस्यो हे सर नाश जाले आशिल्ले जेजू नाश केलो आतां नाश केल्ले
ते सकत मुझे ते वाळी जेतर मुझे ते हे जेतर वा ह्या संवसारांत येवचे ते समस्येंत तुका सुटका मेळ्ळी जेतर पयले हांव जेजूक स्विकार करचें केन्ना हांव जेजू स्विकार करता ते जेजूचे विश्वास मुझे ते येता ते विश्वास जावन आसा हे भुमीत येवच्या हर एक समस्येंतल्यान म्हाका सुटका दिवची देखून आज कित्याक लोक पिडे येत आसतना वा समस्या येत आसतना मे बी तो माट मंत्र करचे व्यक्ती कडेन येतात वा समस्या पीड येत आसतना इमिडिएटली डॉक्टर कडेन कित्याक येतात म्हळ्यार तांकां समजून ना जेजू म्हजे खातीर कुर्सार कितें केलां म्हूण जर व्यक्तीक समजून आसा तर पयलो तो देवाक सोदता केन्ना तूं देवाक सोदताय जेजू कडेन मागणें करताय तेन्ना जेजू तुका रायट ऑनेटेड व्यक्तीक धाडटा रायट अभिषेक जाल्ल्या डॉक्टर कडेन जेजून तूं तुका करता वेचे बरी करता आशिल्लो प्रेज गॉड जर तूं देवा वयर ಒಂದು डिपेंड जायनाय समस्या मध्ये डॉक्टर डिपेंड जाता तर इवन डॉक्टरे जो सर्जरी करची असल्या उलटा पलटी सर्जरी करतात म्हज्या मामाचे दुयेक सेम संगती घडले ॲक्च्युली सो कॉल्ड एक हॉस्पिटल कोडयलाचें नांव नाका हॉस्पिटलाक गेल्ले ते कितें जालें म्हळ्यार सर्जर आसले जे ब्रेनांत काले गुळ्ळे उठले आशिल्ले ओके काडूंक आसले ते काडटा आसतना ब्लड सॅम्पल काडचे आसले पयशे भरती काडलात हांवें घेतलांत पूण ते सॅम्पल काडूनात ते भुरग्याक ब्रेनांत इश्यू जाल्ले वरवीं डॉक्टर ते घरा हाडलांत ब्लड काडनासतना आयलांत ते जस्ट ऑर्डिनरी टेस्ट केलांत आंगाचे गोमटेचे टेस्ट केलांत काले इश्यू आसा म्हणून सांगलां तितलेंत बट ब्रेनाचे इश्यू आशिल्ले तांणी काडोना रिपोर्टान डॉक्टर रेफर केल्ले काडचे म्हणून पूण काडोनात ते घरा येयले उपरांत डॉक्टर फोन करतना सांगता फाटी आपोवन हाड म्हणून फाटी आपोवन हाड म्हणून मागीर फाटी हे केल्ले ॲक्च्युली म्हळ्यार हांव कितें सांगता म्हळ्यार जर एक व्यक्ती देवाचेर वंदून रावता तर देवून तो म्हळ्यार आतां देव म्हजे भितर आसा पवित्र आत्मो तो पवित्र आत्मन तो रायट व्यक्ती ते तुका धाडटा रायट डॉक्टर ते धाडटा केन्ना हांव देवाच्या मनशा वयर वंदोवन रावता म्हजे सक्ते वयर म्हजे जाण वयर म्हजे बॅकग्रावंड वंदोवन रावता तेन्ना काल जाता म्हळ्यार तूं देवा वयर वंदून ना देखून सैतान रॉंग पर्सन डॉक्टर कडेन धाडटा रॉंग डॉक्टर कडेन रॉंग व्यक्ती कडेन रॉंग जाग्या कडेन धाडटा केन्ना तुजें भविश्य तुजें फ्युचर तूं नाश करून घेताय देखून जेजू सांगता कितें म्हळ्यार म्हजे लोक कितें नाश जावन आसा म्हळ्यार हांव कुर्सार तांचे खातीर कितें केलां तें समजून नासतना जर व्यक्तीक ते समजून मेळटा तर केन्नाय जेजू म्हाका गूण कर जेजू म्हाका सुटका दी जेजू म्हज्या न्हवऱ्याक आमाल पियेन सुटका दी जेजू हे म्हज्या दुस्पनाक सुटका दी मागणें करना कित्याक हे सर समस्येक जेजू ऑलरेडी कुर्सार आमकां परिहार दिला त्या परिहार आमकां गुत्तूना कित्याक म्हळ्यार आमी चड कितें करता म्हळ्यार देवाच्या उतराक वयर फोकस करचे बदलाक आमी परिस्थिती वयर फोकस करता प्रेज गॉड हालेलुया देखून जेजू कितें सांगता म्हळ्यार केन्ना जेजूक हांव स्विकार करता तेन्ना जेजू एक आमकां एक खात्री दिता तुका ह्या संवसारा वयर जैत व्हरच्या ते विश्वास तुजे भितर आसा म्हणून प्रेज गॉड हालेलुया फॉर एग्जाम्पल एक 50 ग्रामाचे एक फातर आसा 50 ग्रामाचे फातर कितलो व्हड आसा पुरो 50 इतलो व्हड आनीक 500 केजीचे एक टिंबर आसा रूख आसा इतलो मोठे लंबो आसा आतां 50 ग्रामाचे फातर जड गी 500 केजीचे ते लांकूड व्हड गी भायर खंयचे जड रूख गी फातर समजलें मू कन्फ्यूज जालें गे 50 ग्रामाचे फातर इतलो व्हड ओके जस्ट इतलो व्हड रुमाचे एक रूख आसा आतां हे रूख व्हड गे हे फातर सॉरी हे रूख जड गे वा फातर जड इतलो व्हडले रूख वय मू आतां फॉर एग्जाम्पल आमी ते दोनी फातर आनी हे रूख घेवन पनामूर बिचीक गेले ओके पनामूर बिचाक वचून ते फातर उडयले आतां फातर उडयल्यार फातर काले जाता दर्या उडयल्यार स्विमींग करता गी फातर मागीर बुडता तेन्ना तूं रूख उडयल्यार उपेता कितें उपेता सायन्सा प्रकार गेला मस्तो आसा रिजन सिंपल सांगचें तर फातराचे स्वभाव काले म्हळ्यार बुडचे वय मू
रुखाचे स्वभाव कितें म्हळ्यार उपयोगचे वय मू जसंत केन्ना हांव ह्या भुमीक म्हज्या आवय बापायतावन आयला आवय बापायच्या जीव कणतान येता तेन्ना म्हजे भितर पातकाचे सायंब आयले म्हणजे ते म्हळ्यार आदमातान आयले पातकाचे सायंब म्हजे ते येता केन्ना हांव पातकाचे सायंब येता म्हजे ते मोरान आनी पाताक अधिकार चलयता म्हजे वयर साहित्यान अधिकार चलयतलो आनी हांव साहित्यान गुलाम जाल्ले वरवीं हांव कितले प्रयत्न करचे तर वयर वसाचे प्रयत्न केल्यार पात्र भाशेन ते पातकाचे सायंब आसा पळय म्हाका सकयल ओडटले समजलें मू पात्र भाशेन ते पातकाचे सायंब म्हजे भितर आसले वरवीं ते म्हाका उलटा सकयल ओडटले हांव कितले बरें करचे हांव कोन्याक आज म्हणजे बायलेक हांव गोजी करून वचूं म्हज्या पप्पाक मोगान पळयचें हांव कितले प्रयत्न केला रे ते जायनातले कितें म्हळ्यार म्हजे भितर पातकाचे सायंब आसले वरवीं हे पातकाचे सायंब तूं कितले बरें काम करचें म्हण चिंतला रे नवरो पियन येवन दी इट्स ओके हांव ताका बक्षिता हांव ताचे खातीर मागणें करता ताचे खातीर मोगान सेवा करता म्हूण चिंतला रे नवरो त्या पटी 90 घालचे बदलाक 2 कोटर घालून आयलो रोल जावन ते येदो मुसर स्ट्रेट येतालो जागो सर्वे करणे येवन आसा तीन इन काले बघता नवरो सोरोप येवन आयल्यार स्त्रियांक खुशी जाता वय मू फुलाचे जळो घालून ये धन्या म्हणून वेलकम करता वय मू हां राग येता की ना गे कॉमन जावन वय मू आं कितें राग येता म्हळ्यार आमचे ते कितले बरें करीचे म्हणून चिंता पासल्या रे ते कितें करूंक जायना म्हळ्यार ताका मोगान सेवा करीचे म्हणून गोत्ता सर कितें करूंक जायना म्हळ्यार आमचे ते त्या पातकाचे सायंब आशिल्ले वरवीं ते पातकाचे सायंब आमकां बरें करून सोडनातले हे कितें जालें म्हळ्यार आमी आवय बापाय तांसाल मारल्या वरवीं आतां हांव जेजू क्रिस्ताक जेजू हे भुमीक येवन म्हजे जाग्यार रावन म्हजे पाताक म्हजे पिड्या शिड्या म्हजे हर एक समस्ये ताणें कुर्सार ववयला गे आनी ववयचे गे ववयला ऑलरेडी ववयला वय मू आतां तुमचे पाता खंय आसा तुमचे ते आसा की जेजू ते आसा इवन कुर्सार ते मारून किळयला वय मू आतां जेजू म्हजे खातीर म्हज्या पातका खातीर तो कुर्सार मेलो आनी मोर न्हू तें तूं न्हिदलो गे जेजू उठलो मू तिसरे दीस जिवंत उठलो तेन्ना ताचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले जो कितें देवान ताका एक प्रोजेक्ट दिवन धाडले पळय ह्या भुमीच्या हे मनशा कुळाक साल्वेशन तारण दिवचें म्हळ्यार सोडून दिवचे खातीर ताका धाडले वय मू ते प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले आतां तो बापा सरशी आसा बापाचे उज्जे कुशीक केन्ना जेजू म्हजो सोडवणदार देव म्हणून स्विकार करता त्या घडी म्हजे ते आसचे त्या पातकाचे सायंब मोरनाचे अधिकार वा पातकाचे सायंब जेजू कुर्सर घेता आनी जेजू ते आसच्या रायशियसनेस ब्रदर सांगलो आमी पातकिने बदलाक नितीवंत जावन आसा आतां म्हजे पाताक जेजू ववयले वरवीं जेजू ते आसच्या ते नितीवंत स्वभाव जेजू ते आसचे ते विश्वास आतां म्हजे भितर आसा प्रेज गॉड आमीन आतां ते सायंब नितीवंत पळोवन आतां विश्वास जेजू विश्वास म्हजे ते आसा वय मू आतां आसा पूण हे विश्वास आसल्यार कित्याक आमकां ह्या संवसारांत आमी पिडेशीण वळवून आसा कितें आमचे न्हवरे बायले मदीं झगडे आसा कितें आमचे शेजारा उठ्ठको आमचे संबंद बरे ना कित्याक म्हजो दादलो म्हजो बापय सोरोप येवन आसा कित्याक म्हळ्यार कारण इतलेंत जेजू ते विश्वास म्हजे ते आसा जाल्यार म्हाका गोत्तू ना विश्वास म्हळ्यार कितें म्हूण म्हाका गोत्तू ना विश्वास म्हळ्यार कितें दोळ्याक दिसनातले पातयेवचे दोळ्याक दिसून आसा न्हवरो सोरोप येवन आसा ते पातयेवचे न्ही ते पर्यार ताका न्हवरो सोरोप येवन आयल्यार ताका देवान ताचे उतर मार्फत कसले पर्यार दिला कसले उतर दिला ते उतर सांगचे ते जावन आसा विश्वास एक म्हाका विश्वास म्हळ्यार कितें म्हूण गोत्तू ना दुसरें म्हजे भितर जेजूचेंत विश्वास आसा म्हणल्यार समजोनी म्हाका ना समजलें मू पयले म्हाका विश्वास म्हळ्यार कितें म्हूण गोत्तू ना दुसरें जेजूचेंचे विश्वास म्हजे ते आसा आतां जेजूचे विश्वास म्हजे ते आसा तर हांवें कितें सांगता तें घडटा म्हणल्यार समजोनी म्हाका ना वय मू जेजू ते विश्वास आसले जेजू कितें सांगता थंय घडते आसले वय मू लारा मारतना लारा दोनी मारतना चुप सांगले चुप जा टर्न जाम सांगले लारा रावले की सायलेंट जाले वय मू वायलेंट जावन आयले सायलेंट जाले तेंचो विश्वास तेंचो अधिकार तुजे भितर आसा तर न्हवरो सोरोप येता
पियत असताना न्हवऱ्याक सांगचें न्ही बघ न्हवऱ्याचे भितर आसा सोरो पिवंक प्रेरण करता पळय सोरो पिवन येवचे देवान प्रेरण दिवचे की सैतान प्रेरण दिवचे सैतान आतां सैताना वयर आमकां अधिकार आसा की ना गे आसा तर न्हवरो सोरो पिवन येत आसतना तेंचो विश्वास मुजे ते आसा तेंचो अधिकार मुजे ते आसा तेंचो जिवन जाल्लो जेजू मुजे भितर आसा तर जेजूच्या नांवान कमांड करचें आमाल पिवन प्रेरण करच्या म्हणजे न्हवरे ते आमाल पिवन प्रेरण करच्या दुश्टोत्म्या एगडितान म्हणजे न्हवरेतान उमटून भायर वचून तो भायर येता दोळ्या दिसोन प्रो नेक्स्ट दीस आनी सोरो पिवन येवंक प्रो पूण ते फातें नाका केन्ना जेजूच्या नांवान 84 मायले तेच घडये तो सैतान वचून जालें समजलें मू क्लियर पयले म्हाका विश्वास म्हळ्यार खंयची गोत्तू ना म्हजे भितर जीव ते विश्वास आसा म्हूण गोत्तू ना आनी तिसरें कितें म्हळ्यार हांव देवातान कशें जल्म घेतला देवाचो भुरगो जाला म्हळ्यार समजोनी म्हाका गोत नासल्या वरवीं आज ह्या संवसारांत येवच्या समस्ये मदें हांव वळवळून आसा प्रेज गॉड हालेलुया ब्रदर एफेसियन 1:3 कड़ा एफेस घरा बरयलें पत्र 1:3 हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो बापू क्रिस्त सभे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देवी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी बदल्यांत ओके ते पॉयंटाक येता आतां जेजून तो विश्वास मुजे ते आसले वरवीं वय मो हांव सांगलें आतां जेजूचे विश्वास मुजे भितर आसा वय मो आतां जेजूचे विश्वास मुजे ते आसले वरवीं हे संवसाराचे खंयचे पिडा शिडा मुजे वा समस्ये मुजेर अधिकार चलोवंक साध्य जायना वय मो ताचे अर्थ म्हज्या जिवितांत समस्या येना म्हूण न्ही पिडे येना म्हूण न्ही न्हवरो सोरो पिवनचे पिवन सोडून दिवंक पुरो घरा नासमाधानाचे कार्य ते काम चड जावंक पुरो ताचे अर्थ हे समस्या आयल्या री हे समस्या येताच कित्याक म्हणून जेजून सांगला ह्या भुमींत आसचे मुसर तुमकां कश्ट आसलेंत कश्ट आसल्या रे ते कश्ट म्हजे वयर अधिकार चलोवंक जायना कित्याक ताचे वयर म्हाका अधिकार आसले वरवीं जशें न्हवरो सोरो पिवन येता आसतना आनी जेजूच्या नांवान न्हवऱ्याक न्ही बदलाक न्हवऱ्याच्या भितर आसच्या सो सोऱ्याक प्रेरण करच्या दुश्ट आत्म्याक कामण करता आसतना भायर वयता पळय तसंत म्हज्या जिवितांत पिडे येता आसतना म्हज्या जिवितांत नासमाधानाचे कार्य येतना हांव कामांड करचें पडटा जर तूं कामांड करना तर तो येवन घरा येवन ऑल्ट जाता परमनंट ताटे टेंट बांदता देखून देवाची जर सांगता ऑलरेडी लास्ट उतर ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत जेजू आशिर्वादांनी भरल्यांत म्हणून सांगता आशिर्वाद दिता म्हणून सांगता की भरल्यांत म्हणून सांगता गे क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींच्या सर आत्मीक देणे आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत भरतलो म्हणून बरें सांगला की भरल्यांत म्हणून सांगला की भरल्यांत म्हळ्यार अर्थ कितें भरल्यांत म्हळ्यार भरल्यांत म्हळ्यार अर्थ घाले तुमकां आमकां आशिर्वाद करता म्हणून सांगता की ऑलरेडी केला म्हणून सांगता केला म्हणून वय मो आशिर्वादांनी भरल्यांत म्हणून सांगता तर आमी कितें म्हणून मागणें करता इगर्जे गेल्यार देवा आमकां आशिर्वाद कर हांगा कितें सांगता भरल्यांत वय मो जेजू म्हाका आशिर्वाद कर म्हणून सांगता वय मो पूण जेजू सांगता ऑलरेडी आशिर्वाद केला म्हणून सांगता आतां आशिर्वाद केला म्हणल्या उपरांत ते भलायकी आसा गी भलायकी आसा गी आशिर्वादांत बरो न्हवरो आसा गी बरे बायल आसा गी बरे भुरगीं आसा गी बरे समृद्धी आसा गी पुरो आसा वय मो आशिर्वादांत सर सांगते आसा म्हणल्या उपरांत हांव फाटीं वचून जेजू गडे आशिर्वाद कर म्हणून सांगल्यार ते सारके गी सूख गे सारकें मागणें गी सूख मागणें गे सारकें आसा गी देवाच्या उतरा प्रमाणे सारकें आसा गी आशिर्वाद कर म्हणून सांगचें सारकें गी रॉंग गे रॉंग वय मो कित्याक ऑलरेडी आशिर्वाद केला म्हणून सांगता पूण आमी कितें सांगता आशिर्वाद कर म्हणून जर म्हजें मागणें केन्ना रॉंग आसा
देवाच्या उतरान अनुसार ना तेन्ना रॉंग फळ म्हाका मेळटा. आतां हॉटेला वचून जोर भूक लागतना तुका शीत जाय, तूं बदलाक म्हाका मसाला डोसे म्हणून सांगताय, तुका भूक आसा शीत जेवचें म्हणून. ओके, तो येवन तूं ऑर्डर मसाला डोसे म्हणून करता. तो वायटर कितें दिता तुका, शीत दिता की मसाला डोसे दिता? मसाला डोसे. वय मग कितें तूं ऑर्डर केल्लें कितें? मसाला डोसे. तुका जाय आसलें खंयचें? शीत. वय मग तशेंच जेजू ऑलरेडी तुका आशिर्वादीत केला म्हणून सांगता, पूण तूं कितें सांगताय? आशिर्वाद कर कर कर. केदां जेजू आशिर्वाद करता? गोत्तू ना. तुज्या आलोचने प्रमाणे केदां आशिर्वाद करता म्हूण गोत्तू ना, पूण जेजू सांगता ऑलरेडी आशिर्वाद केला म्हणून. वय मग प्रेज गॉड, हालेलुया. देखो न्हू, आतां ऑलरेडी आशिर्वाद केल्ले उपरांत म्हणजे ते बरे भलायकी आसा, बरे समृद्धी आसा, म्हणजे दादल्या आनी बायले मदें बरे संबंद आसा, सर सांगती बरेंच आसा, वायट खंयचेंय ना. वय मू आतां प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार सिंपल, फॅन उडलो ते आशिल्ले. वय मू ब्रदर सांगलो ब्रदर हांगा वारें पडना इल्लें गुंडेयचें म्हणून. ब्रदर काले सांगलो इल्लें गुंडयलो. वय मू गुंडोवन ते काले रेग्युलेटर इल्लें सेटींग केलो. वय मू तेन्ना सारकें टर्न जालें आनी सारकें वारें पडलें. रेग्युलेटर सेटींग केल्ले वरवीं ते फॅन करेक्ट केले, करेक्ट घुवले. तशेंच आमच्या जिवितांत म्हजें आलोचन केन्ना ह्या उतरानुसार करेक्ट सेटींग करना पळय, सेटींग केल्यार सारके रितीन हे उतरानुसार सेटींग केल्यार सारके रितीचे जशें फॅन सारकें वारें पडून वातावरण कूल कूल केलें पळय, तशेंच ह्या उतरानुसार म्हणजे मायंड देवाच्या उतरानुसार सेटींग केल्यार आमची परिस्थिती कूल कूल जाता. प्रेज गॉड, हालेलुया. जस्ट ब्रदर 5 minutes. 1 Thessalonians 5:23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाठांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. प्रेज गॉड, हालेलुया. ब्रदर तसंच आसूं दी. जस्ट पळय, प्राण, आत्मो आनी कूड 3 आसा पार्ट. एक मनशाक 3 पार्ट आसा, समजलें? प्राण एक्चुअली प्राण न्ही, पयलो आत्मो जायचे. पयलो आत्मो आनी एकलो प्राण आनी कूड. हांव पळोवंक सोबीत आसा गी? वय मू कोणा पळोवन सांगून आसा तुमी सोबीत म्हणून? म्हाका पळोवन. वय मू निज व्यक्ती कोण गोते? आत्मो जावन आसा. आतां तुमी ब्रदर म्हणून आपयता, रोशन ब्रदर म्हणून. ते रोशन ब्रदर म्हणलें नांव म्हणजे कुडीक न्ही आशिल्लें, आत्म्याक. म्हळ्यार आत्मो म्हणल्यार रोशन, आत्मो म्हणल्यार रोशन, प्राण घेवन, प्राण म्हळ्यार मायंड, समजलें गे? मोन कन्नडांत मनस्सु म्हणून सांगतात. वय मू मायंड, आत्मो म्हजे भितर आसा. मेल्ले उपरांत आमी देवा कडेन वयता. वय मू ते जावन आसा आत्मो. आनी एकलो प्राण, प्राण म्हळ्यार म्हजे मायंड, मोत. आनी एकलो कूड, कूड म्हळ्यार हे कूड, आत्मो, प्राण आनी कूड. आतां आत्मो म्हणल्यार रोशन, रोशन म्हणल्यार व्यक्ती हे भितर आसा. कूड म्हणल्यार घरांत आसा, समजलें मू? आतां आत्मो म्हणल्यार व्यक्ती खंय आसा? म्हणजे भितर आसा, समजलें मू? सारकें कन्फ्युजन करना. रोशन म्हणल्यार व्यक्ती आसा पळय, तो आत्मो जावन आसा, तो भितर आसा, ताका एक मौन आसा आनी तो एक घरान जिवन आसा. ते घर म्हळ्यार एक कूड. जशें एक घर आसा पळय, एक घर म्हळ्यार एक कूड. एक घर आसा पळय, बिल्डींग, एंटायर बिल्डींग फाटले भायले, ते एंटायर बिल्डींग म्हळ्यार ते प्राण, सॉरी, ते प्राण जावन आत्मो, कूड, सॉरी, कूड जावन आसा, कूड जावन आसा. हे भितर आमी आसा पळय, आमी सर्वांनी भितर आसा, ते जावन आसा आत्मो. समजलें मू? आतां फॉर एग्जाम्पल एक घरचो येजमान, ताका कॉल येता ट्रंपातावन. ट्रंप फोन करता, एक मिटींग आसा ये म्हणून, अमेरिका ये म्हणून. ब्रदर घर पुरो ब्लॉक केलो, अमेरिका गेलो. एक 5 वर्स फूल फॅमिली सांगा तो फूल गेलो. ओके, 5 वर्स सोडून घरा येता आसतना घर कसं आसता? सोबीत आसता गी? आतां ज्यो कितें आसता तसंच आसता गी? गोंट्यार आसतात, सुकणे आसतात, कोळी, रूख पूर आसता. वय मू
वय मग ताका काळे सांगतात पयसुल्यान पळयतना घर एक बंगले भूत बंगले सांगतात वय मग तशेंत एक घरांत आसचे मुसर ब्रदर एक घरांत आसचे मुसर एक घराक एक सोबाय आसा वय मू तशेंच रोशन म्हणले व्यक्ती एक घर म्हणले एक कुडींत आसचे मुसर एक कुडीक सोबाय कद्दा एक कुडींतन भायर येता म्हळ्यार रोशन म्हणले व्यक्ती म्हळ्यार ओत्मो भायर येता आसतना एक कूड पडटा वय मू कुडीक आनी ओत्मो ओट्टूक आसचे समजले कूड आनी ओत्मो ओट्टूक आसचे कदना म्हजे ओत्मो भायर येता म्हजें घर पडटा घर म्हळ्यार एक कूड पडटा तें कंडिशन कितें सांगता म्हळ्यार मोरण ओत्मो म्हजे कुडींतल्यान भायर येताना ताका सांगतात मोरण समजलें मू आं आतां देवान कितें सांगलें एफएस 1:3 सर आत्मीक आशिर्वाद दिला म्हणून आत्मीक आशिर्वाद स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग आशिर्वाद सांगना सर आत्मीक आशिर्वाद दिला आतां सर आत्मीक आशिर्वाद खंय आसा म्हज्या आत्म्यांत म्हजे भितर आसा ते आत्म्यांत असले आशिर्वाद भायर येजे तर मायंड मदें एक गेट वॉल आसा मायंड आसा आशिल्लो फॉर एग्जाम्पल वॉशरूमाक गेले तुमी वॉशरूम येता आसतना बकेट आसा वय मू बकेटांत उदक पडत जाल्यार मागणी करची की बकेटार उदक येजे तर आं टॅप ऑन करचें तशेंच केन्ना टॅप आतां उदक न्हू ते गुंडयतात ते गेट वॉल उदक पडटा तशेंच आतां सर आत्मीक आशिर्वाद ते सिंटॅक्सांत आसा सिंटॅक्सांत आनी येवचें मू उदक सिंटॅक्सार आसा आशिर्वाद ते आशिर्वाद म्हजे कुडीक येजे तर मदें एक गेट वॉल आसा म्हजें मायंड म्हणलें गेट वॉल आसा केन्ना हें मायंड कितले देवाच्या उतरां अनुसार ऑलरेडी देवा म्हाका हे संवसारा वयर जैत वरचे विश्वास येयलाय तुका अर्घा जेजू म्हज्या न्हवऱ्याक सुटका दिल्या खातीर अर्घा जेजू तुजे गायन म्हाका गूण केल्या खातीर अर्घा म्हूण केन्ना तूं सांगताय पळय तेन्ना हे मायंड तुजें रिन्यूवल जाता तुजें मायंड तूं गुंडयताय देवाच्या उतरां अनुसार केन्ना तूं मायंड गुंडयताय तेजे तुजे आत्म्यांत आसले ते आशिर्वाद ते आत्म्यांत आसचे हिलींग सुटका ऑटोमॅटीक जावन भायर येता आनी भायर येवन तुजे कुडींत तूं पळयताय समजलें मू आतां आशिर्वादांत आत्मीक आशिर्वाद भितर आसा ते आशिर्वाद भायर येजे तर तुजें मायंड तुजें मन देवाचें उतर कितें सांगता सुवार्थेंत जेजून कुर्सार जेजू म्हजे खातीर कुर्सार कितें केला जेजू कुर्सार म्हजे खातीर कितें केला तें समजतना तुजें मायंड रिन्यूवल जाता मायंडाचे गेट वॉल गुंडयताय केन्ना गुंडयताय तेन्ना तुजे भितर आसले सर भायर आशिर्वाद भलायकी समृद्धी भायर येता प्रेज गॉड हालेलुया थँक्यू बाबा हर्ग दिता होगलाब दिता महिमा दिता येदो मुसर विश्वास म्हळ्यार कितें विश्वास ते विश्वास कशें आमकां आमच्या जिवितांत येवच्या हर एक समस्येंतल्यान आमकां सुटका दिवचें म्हणलें सत शिकोवन दिल्ले खातीर मात्र न्ही हे सत शिकोवन ताच्या जिवितांत येवच्या हर एक दोंगर ऑलरेडी मेल्ट जाला ह्या तुज्या आजीरपणांत वेळ करसिल्ले वरवीं तांकां 7 जाणां जाल्या आनी 7 तांकां ज्यो कितें येदो मुसर पटीत आनी शिकोवन आशिल्ले ते सर पटितावन तुजे सताचें उतरच तांकां सुटका दिल्या हरगा पटयता हें मागता तुज्या स्पुता आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन